काणकोणा कोणको जुव्यार बेकायदेशीरपणान बांदकाम करतल्या काणकोणच्या मुख्याधिकाऱ्यान कारणां दाखय नोटीस धाडल्या. थंयचें काम बंद उडयलां. इंजिनियराक नजर दवरूंक सांगला म्हूण काणकोणची नगराध्यक्ष उलयली. कोणका जुव्यार कसलीच मान्यताय नासतना बांदकाम चल्लां म्हूण गांवच्या लोकांनी विशय काडिल्लो. शुक्रारा पालिकेच्या बसकेंत विशय तापलो. सद्या हें काम स्टॉप दवर म्हूण सांगिल्लें आसा न्हू, आनीक जर ते इलिगल तेंगे काम हें करता न्हू जाल्यार तांकां तेची कंप्लेन हें करपाची. आनीक आतां ते जर भितरल्या आमी वॉच दवरपाक सांगलां, कोणाक 4-4 दिसांनी कोणाक वचून पळोवपाची सांगलां आमी. तर चीफ ऑफिसर वचून पर्सनली इन्स्पेक्शन केलें इंजिनियराक घेवन आनी तितूंत खरेंच इलिगल एक्टिविटीज थिंग जाला ते नजरे येयले आसा. आनी नजरे येयना फुडें चीफ ऑफिसरान इमिडिएटली तांकां नोटीस काडली, स्टॉप the work म्हणून नोटीस काडली आसा. चीफ ऑफिसर आज सांगलें आसा की ताका आपल्यान नोटीस काडला आनी तेगे हियरींग घेता, पूण तेजो म्हळ्यार काम म्हणटा थिंग चालू उरचें ना म्हणून अशें एश्युरन्स चीफ ऑफिसरान दिलें आसा. हे टेंटां आनी घरां आनी हे व्हडले व्हडले हॉटेल प्रोजेक्ट समज येयले तेजे ते डायरेक्ट घाणीचें जें पळय उदक टॉयलेटीचें जावं बाथरुमाचें हे ते थिंगा दर्यान सोडटले. आनी जे पळय आमी नुस्तें खाता हे पळय आमी आनी ह्या नुस्त्याचेर आमी फिशरमॅन जे पळय पोट भरता ह्या लोकांक व्हडलो प्रॉब्लेम जाता फाल्यां. आनी त्या टायमार ह्या लोकांले आनी आमगेलें आयकपा सारकें एक मनीस आसपाना. हांव तयारी ना पेटपाच्या, पेटून आमी पेटून उठूंक जाय. जें कितें जालां तें कोणाच्या आशिर्वादान जालां, आशिर्वादा शिवाय हें जालें ना. 8 म्हयने खंयच्याच मनशाक कितें प्रोजेक्ट जावं कितें करता जाल्यार कोणाचो फाटल्यान आशिर्वाद आसल्यार जाता. गोंयच्यो जमनी राखून दवरपाचें काम खंय गोंयकारांचें, ताका स्पेशल स्टेटसाची गरज ना. बीजेपीन परत एक फावट स्पेशल स्टेटसाचेर मिडिया मुखार युटर्न घेतलो. काँग्रेसीक जाप दिवंक म्हूण आपयल्ल्या पत्रकार परिशदेक मिडियान स्पेशल स्टेटसाचेर बीजेपीच्या म्हणयाऱ्याक आडवे तिडवे बरेच उजरायले. गोंयाक खासा दर्जो मेळोवपाचें उतर बीजेपीन दिल्लें. दिल्ली शिश्टमंडळूय व्हेल्लें, पत्रवेव्हारूय केल्लो. आतां बीजेपीन तो नाच सोडून दिला. जमनी राखून उरपाक जाय आसत, जमनी राखून दवरपाचें काम कोणाचें? गोंयकारांचें. शेवटी आमी जमीन विकता आसतना गोंयकारांनी गोंयकाराकूच विकपाक जाय एखाद्या. बंधन आयलें जाल्यार मातशें it is true. म्हणल्यार हांवें त्या खातीर म्हटलें गोंयकारांनी गोंयकारपण टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार ऑफकोर्स उरतलें. Protection of land can be done by without center also. The people themselves can protect and government of Goa also can protect. The government of course will ensure, I'm sure that the land protection takes place. असहिष्णुतेच्यो गजाली चलूंक दिवचे ना म्हूण खंय प्रधानमंत्र्यान स्पश्ट केलां. काँग्रेसीक गोंयांत सभा घेवपाची गरज ना. Prime Minister Modi has repeatedly said intolerance will not be tolerated. So we don't require Congress party to echo the voice of Narendra Modi, the sentiments of Narendra Modi ji in Margao. If at all they want to do it, they can do in Delhi. So this rally which they are holding tomorrow, it should be actually called, should be for oath of repentance, not for tolerance. Because if they take the oath for repentance, there is a high possibility they will get alliance partners. प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे. घेऊया एक विराम.